आयस्तान आमचे कारांजाल्याचे फिरगोजेन ही सायबीण मांची बॅट कुटुंबांनी सुरू आठ इमाज्यो आठ घराब्यांनी वेटिल्यो आनीक एका कुटुंबा खातीर आमी गिरीत भाशेन डिस्पोट हे मिसान मागतेल्या तांकां मिसाक आपयल्यान आनी पयलीं वाडटा जाल्यार तांणी कुमसा जावन सॅक्रेमेंट ऑफ रिकन्सिलिएशन घेवन ह्या कुटुंबान मोग शांती बोगसणे आशिर्वाद आसूंक देवाचो तांणी मागच्या मिसान फामील कशी एकठांय येवन एकठांय बसोन आपल्या कुटुंबा खातीर मागपाकूय तांकां आमंत्रण दिलां. म्हणटकच ही सायबी मांयची मजत एक एक कुटुंबाचेर आसूंक आनी बाबाट विस्वास मोग हे कुटुंबान आसूंक संवसारांत शांती सवस्काय खातीर मागोंक आनी तेच बरोबर कुवी सभेच्यो गरजो संवसाराच्यो गरजो ओडकून घेवन मागोंक तांकां आमंत्रण दिलां. तर सायबी मांयची बॅट जशी एलिझाबेथी खुशालकायची जाली तशीच ही बॅट एक एकल्याच्या आमच्या कारांजाल्याच्या कुटुंबान खुशालकायच्या आशिर्वादाची जावं दे बरें करून. फादर जायत्या प्लेसीचेर सायबिणी स्टार्ट जाली, हिंगा लेट कित्याक अशी? आमची एक हिंगा आदिंतान एक चाल आसा फातिमा सायबिणीच्या दिसा 13 तारखे ओतोंबराचे सायबिणीची बॅट सुरू करू. तेज्या आदी आमचे इगोजेन नोवेनां जाता रुजाई सायबिणीची आदी परब जाता दुसऱ्या आयताराक. म्हणटे सगळे चिंतून ही 13 तारीख दवरलेली आसा. म्हाजें नांव कितें तुमचें? म्हाजो पियो आल्मेदा पॅरीश. हें मागणें करचें करुया. आनीक एक सांगता तिसरो सेपेट म्हणल्यार कोवीड सभेक सासरी मॅरी आर्टशीप फॉर द चर्च ही आमी वाटोवंक मागी. आनी हो झुजां आनी बरें पडयल्यार जायती झुजांची लागां कशें दिसोन येता. तर आमी वाटोवपाक ओल्दी रेमिडी मात्र वेरी ते तोड इज प्रेयर मागणें ग्राची असली आमी करून आमचेच कुटुंब सगळ्या बायकांक विकणार ते निभावून संवसारांत शांती समस्या आसच्या आमच्या कोवीड सभे खातीर आमची मागणी दवरली. तिसरें आतां कॉम्पिटिशन आसचें पयलें पावल करचेचें आनी पयलें घरान जाचे सायडीन आहा तें बरें करून केलें सगळें मागीर प्रेम अशें जातलें. सो ट्राय टू एवॉयड कॉम्पिटिशन इवींग आमी सगळे लिस्ट हो पर्सन वी हॅव टू टेक केअर आमचे लागीं म्हणटा म्हणून दुसरो बरी करची म्हणत आहा ताचें चिंतूंक जाय. म्हणटकच जे आमी कितें दिता तेन्ना असले मनान तें आमी करचें. आनी आतां आमी पाकोर सायबिणीची इमाज एकेकाच्या हातांत दितलो तेन्ना जो कुटुंब तांच्या घरांत सायबिणीची भेट आहा तांणी लागीं येवचें आनी तांचें सांगता पी पी सीचो मेंबर आहा जाल्यार तांचे सांगता. आनी एक आहा तियो आनी दिगोय आहल्यार दुस्पतात लोक कोणाक लोक मला तो पावता. म्हणटकच आयज आमचे मध्ये आहा फादर लियो इज द एग्जिक्युटीव सेक्रेटरी ऑफ द पास्टरल सेक्रेटरी आमचे हिंगा तो जायतो बरो पावर करता पी पी सीच्यो आनी दुसरे जायतो पावर आसता ती जबाबदारी. आयज देवाच्या आमचे मध्ये मिसाची भेट दिलेली आनीक दिसांत वांटो घेतलो आनी देवाच्या उतराची आनी आयच्या दिसाची मत मत कितें तें ताणें इस्पुटावन सांगलेले खातीर ताका आमी देव बरें करूंक म्हणटा. आतां सायबिणीची बॅट म्हणटच घरांत पयलें सो आतां येता तेन्ना वाड्यांत ते पाव पयना त्या त्या घरांत सायबिणी आहा तांचे बरोबर देतली. स्टोरी बाय सगुन गावडे फॉर हेराल्ड टीव्ही.